ह्या दिसांनी एक विशय चालूच आसा फाटले 2 दीस जो स्टेटमेंट आमदार वेंजी वियगसान केलेलो आसा वे ही हॅज रियली प्रेज्ड CM फॉर डुईंग गुड वर्क. बाबा काम करता म्हणून सगळ्यांक एकठांय घेवन चलता म्हणून युअर व्यू. पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव योग सांगता, ह्यो कॅप्टन वेंजी एक नेवो आमदार शिंकलोलो आनी कोणाक तेणें हात करूंक ना. सगळ्या सायडीन तेणें घेतलेल्या कडेन हांव पळयतां कित्याक हांव खंयच्या पार्टयेक हें करून हांव पयलें तें बी सांगता म्हाका आनी जायते म्हाजे नेगेटीव मारतले. हांव पार्टयेचेर कोणाचें ना आयचो दीस लेगून ना. एज अ MLA आनी एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव हांव तेजें काम पळयतां. जो नेवो आसोन लेगून तेणें एसेंब्लीन स्टार्ट केल्ले आपणाचे ह्यो इश्यू घेवपाक आख्ख्या गोंयकार आनी जायत्या कडेन आमकां तेणें एक्टिविस्टांक साथ दिल्ल्या कडेन आहा. पार्टी वायजाचेर न्हू पूण ह्यो MLA म्हणून. आतां ह्यो इश्यू जाता काल लोक पयर ऑन ओपिनियन पोल डे तेणें ह्यो कोरिलेट केला, कंपेर करूंक ना. इट इज अ कोरिलेटेड वर्ड, यूज द वर्ड. हितून म्हाका जाल्यार म्हजें सजमणे पारमणें दिसता हें सार्कास्टीक उलोवप ह्यो मारला तेणें. कित्याक ही इज वेल एड्युकेटेड आनी ही नोज वॉट इज स्पिकींग एंड वॉट इज डुईंग. कित्याक हितून प्रश्न म्हणटा तो गंभीर आहा. आतां तेणें कोरिलेट केला एका आमचो एक्स चीफ मिनिस्टर दयानंद बांदोडकर आनी आतां जो प्रेझेंट चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत. पळय, आतां दयानंद बांदोडकर ह्यो बरो मनीस गोंया खातीर तेणें जायतें केलें आनी जायतें करपाक लागलो. पूण तेज्या कॅबिनेटांत आसले पळय ते आतां हें चलता पळय तें तेज्या कॅबिनेटांत आसले ते गोंया आख्खेच होलसेलाक तेणें महाराष्ट्राक घालपाक केल्लें. तेणें सांबाळलें. कशें सांबाळलें तें आमी गोंयकार जाणात, साश्टीकार जाणात आनी थोडे तिसवाडींतले आनी हिंदूतले जाणात. पूण आतांच तो सिस्टम येयल्ल्या कडेन आहा तोच गोंयांत त्या टायमाचेर होलसेलान घातलेलें. आतां कुडके करून जे प्रमोद सावंताच्या टायमाचेर गोंयां इकून काडला तेज्या भितरल्या मनशांनी भितरले आहात पळय तितून. सो बेस्ड ऑन डॅट तेणें डिफरन्शिएट करून नासतना ते कॅप्टन वेंजीक जी तेणें आपणाचें डेव्हलपमेंट केलां ह्यो दुसऱ्या पार्टयेक आसतना तें ताका थँक्स म्हणपाक तेणें ओके ह्या बेसाचेर तेणें कंपेर केलां जाय. हें म्हजें चिंतपान दुसऱ्यांचें हें करिना. सो हांव म्हणटा हितून कांय ना. जे मनीस बरें करता आनी एदेंच तो तेजेर सुट्या सगळे आमी तें गीत के हावन वयतात. इट्स नो गो. हे आतां जायते जाण आमी हे जाम मारून गेले. थोड्यांनी उजो केल्लो जाम 8 जाण जाम मारून गेले. तेज्या दारान रावतले, तेंगेर हें कोत्तले तें कोत्तले म्हणून तांकां सुकयले. पूण योग नीज गोंयकार जे हात तेजे साप आहा पळय ते पळयता हांव कोणाचेर त्यातल्या मनशांचेर टिका करपाक आमच्यांनी रोखडेंच जाता. हें कित्याक लागून म्हणटा हें सुसेगाद तोंड आमचें पळय व्हबल हें करता उलयता न्हू व्हंकल तेंच्या फाटल्यान सदांच हें पळय हें जाता सारके वाटेन चलता पळय तेंकां. ह्यो मातशें उलयल्यार रोखडेंच मारलो झाडू साप केलो. पूण हें हिंगा आतां डिस्ट्रॅक्शन करतात कोण घेतात स्कॅमां जातात ही जातात तेजेर रोखडेंच खंयच्यानी तरी डायवर्ट जाता आनी बंद बसतात. ना तर वयर सुट्या कोर्टाचे कितें हाडटात थिंगाय सुट्यान बंद करतात. ताकत आसना. जेन्ना पळय हें जाता न्हू असलें हेका कोणाकूय मोव आहा पळय थिंगा रोखडेंच आमी फणटा. पूण कॅप्टन वेंजी मोव न्हू तो एक शिकलोलो मनीस. आमी तें शिकूंक जाय. तेणें कितें म्हटलां वो कितें हें केलां इट शूड बी अ सार्कास्टीक म्हणून हांव म्हज्या हितून घेता सार्कास्टीक. कित्याक हांवें आतां पयलें स्टार्टींग केलां. आमचो पयलेंचो चीफ मिनिस्टर एक्स आमचो दयानंद बांदोडकर ह्यो बरो मनीस आसलो. तेणें जायते इवन म्हादयच्या टायमार देखून तेणें हें केलें. पूण तें कॅबिनेट आसलें तेजें न्हू तें आमच्या गोंयांत आयज काबार केल्लें. तेंच आयज प्रमोद सावंताक हांवें ताका क्लीन शीट दिना. तोय जाय तेजे हात बुडलेल्या कडेन आहा पूण कितें आहा जें पळय ऑपोजिशनाक तेणें काम केलां जायते आतां हें कोत्तले टिका कोत्तले की लायटी रस्ते केल्यारूच म्हणा उरलेलें डेव्हलपमेंट पळोवंक जाय. ते कॅप्टन वेंजीन तेंकां केलां वो जालां जाल्यार आनी तेका आदार दिला जाल्यार लायटीचे रस्त्याचे कोणीय वयता ट्यूबलायटी जाल्यार रोखडे घालतात. हें कोत्तले नाल्ल फुट्टलेत आनी कितें कोत्तले रोखडेच आपणाचें हें कोत्तात. पूण जें डेव्हलपमेंट आमी म्हणटा MLAचे फंड्स आहा तेका MLAंचो रायट आहा वय तो रायट जायते पावटी आतां कशें चलता सिस्टम कितें चलता पळय तें ह्या सिस्टम कितें चलता कितें ना तेजेर आमी उलयना. आमी उलयता हूंय कोणें तर मातशें कितें म्हटलें जाल्यार हें मागीर चुकीची गजाल.